गोंयच्या लोकां मुखार आमी एक मुद्दो हाडिल्लो आनी तो म्हणल्यार इलेक्शन फुडें कशी जातली आनी ते कॉम्प्रोमायज कशें जावपाची शक्यता आसा. आनी तो म्हणल्यार कित्याचेर एक उदाहरण दिवन की पणजे 40 गोंयान 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तातूंतली एक पणजेच तांणी सिंगल आउट करून जितले बूथ लेवल ऑफिसर आसा म्हणजे तुमच्या प्रत्येक बुथान पळोवपी लोक जे आसात तांकां सगळ्यांक काडून बलत्यांकूच घातले हो आमी मुद्दो वयर काडलो. आता वयर काडल्या उपरांत ताजेर खरें म्हणजे एक्शन जावंक जाय आसलें की कित्याक पणजे भितरूच केला आनी उरलेले 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन उरलेले 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक जावंक ना. हे केल्या उपरांत काय एक्शन जायना जाल्यार आमी ते इलेक्शन कमिशना कडेन वयले आनी मागीर हांगा इलेक्शन कमिशनर ऑफ इंडियाचो जो मनीस हांगा बसता पणजे CEO म्हणटा ताका, ताज्या ऑफिसान वचून सुद्दां आमी लेखी कागाळ दिली. 1 म्हयनो पयलो एक्झॅक्टली 12 मेक दिल्ली आनीक ती दिवन सुद्दां कांय एक्शन फुडेंय जायना जालें. हांवें पळयलें स्वता की ते कलेक्टरा कडेन कॉमेंट मागता, रिमांयडर 1 धाडटा, रिमांयडर 2 धाडटा आनी काल रिमांयडर 3. कालचे तेचे रिमांयडरान ताणें सांगलें की 3 वरां पर्यंत तुमी कॉमेंट्स धाडिना जाल्यार आमकां इलेक्शन कमिशनाक कळोवचें पडटलें म्हणून. सो एपरंटली कितें तरी जाल्लें आसतलें आनी आज ते बूथ लेवल ऑफिसर रिप्लेस करपाची जी पयली ऑर्डर काडिल्ली ती आज ताणें स्थगीत करून दवरल्या. सो बरें जालें, इलेक्शन कमिशनाक देव बरें करूं म्हणटा. पूण कांय प्रश्न उपस्थित जाता. प्रश्न नंबर 1 म्हणटा तो पयली जी ऑर्डर काडली ती कोणाच्या सांगण्या वयल्यान काडली, कित्याक कोणाच्या सांगण्या वयल्यानूच काडली ती, कित्याक बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कित्याक काडूंक ना. आतां दुसरें, आतां कितें अशें तुमकां दिसलें की तितून कितें तरी चुकलां की ऑर्डर अबेन्सान दवरपाक जाय, तशीच पेंडींग दवरपाक जाय, कित्याक लागून हे मुद्दे गोंयच्या लोकां मुखार येवपाक जाय. कित्याक इलेक्शन म्हणटा तें ट्रान्सपरंट प्रोसेस. ह्या इलेक्शनाचेर ऑलरेडी खुबशे प्रश्न चिन्ह आयिल्ले आसा. इलेक्शन कमिशनाचे वागणुकेचेर आयिल्ले आसा. हालींच मिस्टर राहुल गांधीन एक लेख बरोवन महाराष्ट्र इलेक्शनान कितें घडलें हेंय सांगलें आसा. आनी हें सगळें पळयलें जाल्यार गोंयान अशें घडूं नये म्हणून आमी लोकांक अवेअर करपाक हें केल्लें काम. तातूंत थोडो पार्शल सक्सेस मेळ्ळा. फुडें जेन्ना हें इन्फॉर्मेशन भायर येतलें एक्झॅक्टली कोण इंटरफियर जालो ह्या प्रोसेसान तेन्ना खरें म्हणजे कितें तरी बरें जालें म्हणपाक शकता आमी. गोंयच्या यंग जी पिळगी आसा, यूथ, ताणें हेजेर लक्ष घालपाक जाय, ते अवेअरनेस वाडोवपाक जाय. कित्याक हें जर आज सारकें चलना जाल्यार फुडें डेमोक्रेसी डेंजरान येतली हें निश्चितच.